आसा देंवचार ओरोंबाक तान पातकी. आता देवा कडेन मिलाग्री घेवपाक व्हडल्यांतली व्हडली आडकोड जावन आसा गिल्टी कॉन्शियन्स. तुका दिसता तूं गुन्यांवकारी आनी देव चड पवित्र आनी तूं देवा कितूक पाट सांगिलां ही पातकां गोश्ट आनी तूं करीत रावलो आनी आतां जेन्ना तूं देवा मुखार उबो आहा एक मागणें घेवन व्हडल्यांतली व्हडली आडकोड जावन आसा हें गिल्टी कॉन्शियन्स. देव तुका चोयता आसतना कितको तुका चोयता एकदम इम्पॉर्टंट तुवें जाण जावपा. आख्खो पवित्र पुस्तक तुका देवागेले गूण दाखयता, देवागे सोयम दाखयता. सदां हांव सांगता इफ यू वॉन्ट टू इंटरप्रेट द बायबल फर्स्ट यू हॅव टू नो द कॅरेक्टर ऑफ गॉड. देव केसो देव तें तुवें क्लियरली जाण जावपा जाय. देव तूं खंयचे नदरेन चोयता. जेन्ना आदामान येवान पयलें पातक केल्लें देव तांकां कितको चोयतालो. तूं पातकी आनी तुजे जोडटी येवपा जाय. जेनेसीस 3:13 चोय. देवान एवेको विचारलें हें तुवें कित्याक केलां. एवेन म्हणलें म्हाका देंवचारान ताणणें घातलो, म्हाका देंवचारान ताणणें घातलो ताका लागून हें पातक केलां. देव एवा म्हणा तूं पातकी आनी तुजे शिराप घात म्हूण. देव देंवचाराको विचारता तुवें हे भाशेन केलें म्हूण, तुवें मुगेल्या मोगाच्या भुरग्यांक ताणणें घातल्यात म्हूण आनी तांकां मुगेले जोडटे हाडले म्हूण. देव म्हणटा देंवचारा तुजे शिराप घालता. आर्गां जेजूक जेनेसीस 3:15 चोय. देव आदामान एवेक सांगना तुजे शिराप घात म्हूण. देव देंवचारा सांगता तुवें तें ताणण्याक गायलें म्हूण तुजेर हांव शिराप घातां. आज सो तूं सोर्बा भाशेन चलतलो, जमणेर पोट जोरयत आनी धूळ तूं हातालो. देव चोयता आसतना चोयता तूं ताणण्या पड जाल्यार तूं इनोसेंट आनी तुका ताणण्या उडयलो तो देंवचार पातकी. तूं पातकी न्हू. जॉन 8:44 चोय. जेजू सांगता देंवचार ओरोंबाक सोन कुनी तो मर्डरर ओरोंबाक सोन. जेजू म्हणा मुनीस ओरोंबाक सोन कुनी म्हूण. जॉन 10:10 चोय. जेजू क्लियरली सांगता देंवचार तो चोत्ता मात्ता आनी बाळगता. जेजू म्हणा मुनीस तो चोत्ता मात्ता आनी बाळ. मुनीस ताणण्या पळा आनी मुनीस पातकां कोता म्हळ्यार ताका ताणण्या गायल तो चोर. आर्गां जेजूक 1 John 3:8. जेजू येयलो मनशां इबाळ करून देंवचारां इबाळ करूंक. सो देवा नदरेन देव चोयता मुनीस इनोसेंट, मुनीस पातकी न्हू. मनशान पातकां केलें म्हण तो पातकी न्हू. त्या देंवचारान ताणणें गायला देंवचार पातकी आनी जोडटी येवपा जाय मनशाचेर न्हू देंवचाराचेर. कोण पात वयर काण मोहिमा देवाक म्हण बोड मारत. जेन्ना तूं देवा मुखार उबो रावता एक मागणें घेवन केद ना गिल्टी कॉन्शियस जायनाका, गुन्यांवकारी कॉन्शियन्स घेवन रावं नाका. धैर्यान यो देवा मुखार कित्याक तूं इनोसेंट. देंवचार तो पातकी ओरोंबाक सोन. आर्गां जेजूक हालेलुया. मॅथ्यू 8:10 चोय. जेजू येयलो तुका साल्वार करूंक. जेजू येवून ना तुजे फॉर्मोन मारूंक. जेजू येवून ना तुका त्रासां उडोवपाक. 1 John 3 म्हणा जेजू येयलो देंवचारा इबाड करूंक. जेजू येवून ना मनशां इबाड करूंक. जेजू येयलो मनशां साल्वार करूंक आनी देंवचाराचे जोडटी घालूंक. तूं पातकी न्हू, तूं इनोसेंट. दोग तीग जाणां सांग जेन्ना तूं देवा मुखार उबें आहा कसल्या मागणे गिल्टी कॉन्शियस जायनाका. ती व्हडली आडकोड. धैर्यान यो कित्याक तुवें पातकां केलें म्हळ्यार तें ताणण्या तूं गायला. तूं इनोसेंट. देंवचार तो पातकी. ताका लागून धैर्यान तुज्यान बाबा मुखार येवपा जाय जेजूच्या नांवान. बाबा सोर्गीच्या हांव इनोसेंट आनी जेजूच्या रोगांत मुगे सगळीं पातकां. देंवचार तो सगळो पातकी सगळी जोडटी देंवचार. ताका लागून हें मागणें तुजे मुखार घातलें. हांव शुअर हें मागणें तुवें म्हाका जबाब दिलो म्हूण. थँक्यू जीजस. आर्गां जेजू. आतां एक सिंपल एग्जाम्पल घेयलें आमी. 1 Timothy 2:5 क्लियरली तुका दाखयता जेजून तुका बोली कशी समोर पेली. गॉड हॅज पेड अ रॅमसन इन जीजस नेम. हेच मतलब तो किडनॅप केल्लो. तुगे चेड्या तो किडनॅप करून वयलो कोणे टेररिस्टान. तो उमके पयशे मागता आनी तुजे पयशे दिता आनी तुगे भुरग्याक बीक तो घेता. हेच मतलब देंवचारान तुका किडनॅप केला.
जॉन 10:10 सांगता तो इला चोरूंक मारूंक इबाड करूंक तेन तूं कित्याक किडनॅप केला कित्याक तो जबरदस्तीन तुका पातो करूंक लायता सो तूं पातकी न्हू तेन फोर्स केलो तुका पातो करूंक तूं इनोसेंट देव चार तो पात ओरोंबाक सोन 1 John 3:8 the devil is sinneth from the beginning clearly सांगता देव तो ओरोंबाक सोन पातो कोता तो मनीस न्हू तो देवचार आतां येवा ताणणे घाल तो देवचार जोडटी तेजेर येवपाक मनशाचे न्हू सो देव तुका चोयता तूं इनोसेंट आनी देवचार पातकी केन्ना देवा मुखार उबो आसतना मागणें घेवन तुगे मोनाक केन्ना नाका हांव पातकी जायते पातकां केलें तेका लागून हें देवाक मागील तें गोळे 10% पूण मेळटा काय 20% सगळें तुका मेळटलें कित्याक देव तूं चोयता आसतना तूं इनोसेंट म्हूण चोयता तुका तांड्याक घालन तूं पातकां केलें म्हणजे तूं इनोसेंट तूं फोर्सान किडनॅप करून तुजे तकलेचे हार म्हणून तूं फोर्सान पातो करूंक लायले देंवचार सगळी जोडटी देंवचाराचे आनी तुका सुटका मेळोंक जाय आर्गांची जो हालेलुया आतां पवित्र पुस्तकांत चोया हें सारकें जाल्यार देवान अब्राहम आयझॅक आनी जेकबाक नांव दिलां आपल्यालें एल शडाय सोर पोतेदार देव इस्रायल पोरसा बोणकोणी आसना तेच फाटल्यान इस्रायल पोरसा बोणकोणी पळय आतां तांकां सुटका जाय देवान मोजेसा सांगिल्लें चोय इस्रायल पोरसा पातो कोताली आनी पातकी तेका लागून ही बोणकोणी आसपा जाय देव ते भाशेन उलयला मोजेसा कडेन देवान मोजेसा सांगिल्लें हांव तुका दुसरें नांव दितां अब्राहम आयझॅक आनी जेकबाक वळखतालो एल शडाय पावरफुल ऑलमायटी गॉड म्हळ्यार हांव तुका नांव दितां जेहोवा इस्रायल पोरचे वचोन सांग जे इजिप्त गांवां बोणकोणी आसा तांकां सांग तुमगेलो देव जण आसा जेहोवा देव म्हळ्यार धोनी ओ देव तुमगेलो धोनी हेच मतलब दोन्ही जबाबदारी आपल्यागे पोरचेचे जोय दिवन जिवीत दिवंक आर्गांची चूक हेच मतलब देव आतां मोजेसा सांगता हांव जबाबदारी इस्रायल पोरचे सोगल्यारी मिलाग्री अजापां बेसावान बोल्लोलें जिवीत दिवं कित्याक हांव तुगेलो धोनी जेहोवा देवान म्हणलें तुम पातकी तुमचे जोडटी खाता तुम निसोंडान कोता आनी 400 वर्सां रावाय इजिप्त गांवांक ते भोणकोणी राय ते भाशेन देव सो देव तुका चोयता तुवें पातकां केलें ती तुवें केलें न्हय देवचरान तुका ताणणे गायला तूं इनोसेंट सो तुका सुटका मेळोंकूच जाय आनी सैतानाचे जोडटी येवपाक जाय आर्गांची चूक तेका लागून तो नांव दिता नांवा फाटल्यान कितें आहा नांवा फाटल्यान गूण आहाय तुका हांवें तो सांगिल्लें हो जाण आसा वॉटर डिपार्टमेंट तूं जाणा तुगे कसले प्रॉब्लम्स आहाय उदकाचे तूं हे वॉटर डिपार्टमेंट केल्यार सगळे तुगे प्रॉब्लम्स ते सॉल्व करतले आनी तुका आदार दितले नांवा फाटल्यान गूण आहाय तुका सांगिल्लें म्हणटा हो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तूं जाणा हे डिपार्टमेंट तुगे कितें इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम ते सॉल्व करतले आनी तुका आदार दितले तुगेलें काम सुरसुरीत जावपा देव बेश्टेन नांव दिना तो सांगता हे गूण म्हाका आहाय आनी हे गूण मुगेले आर्गांचे तेका सांगात मोजा हो सोन सांग तेका हांव एल शडाय न्हू हांव जेहोवा धोनी तुमगेलो आर्गांची चूक एक्झोडस 6:3 हेच मतलब देव तुका पातकी म्हूण चोयना देव तुका चोयता इनोसेंट आनी देव चार पातकी ओरोंबाक सोन देव तेका सांगता आतां हांव आनी एक नांव दितां जेहोवा न्हू जेहोवा सेकेन्यू हांव तुमगेले नित्यवंत पण मोजेसा वचोन सांग ते पोरचेक देव तूं कितको चोयतो देव म्हणटा तूं नित्यवंत हेच मतलब देवाच्यान पातक करूं जायना केलें ना केन्ना कोन्ना आनी तेका करूं जायना तेच भाशे इस्रायल पोरच जा ती पातकी न्हू ते केन्ना पातक तेम केलें ना तेका करूं जायना तुक तो सोयताना ताणणे गेला तुवें पातक तुगे फॉल्ट न्हू सगळे फॉल्ट देंवचराले आर्गांची चूक हेच मतलब कितें देव तुका चोयता आसतना तूं पातकी म्हूण चोयना सो तूं मागणी करता आसतना कित्याक तुका गिल्टी कॉन्शियन्स कित्याक गुन्यांवकारी कॉन्शियन्स तुका देवा मुखार उबो रावता आसा म्हाका मेळटो काय म्हाका मेळचना काय हें दुयेंस वाडत आहा कितें देवा हांव चड व्हडलो पातकी आनी माय पायकी पातकां म्हाका लागलें हांव आजून शिरापा
हे मेंटल चिंतपाची स्टायल तुगेली चेंज कर. तुम्ही पातो केला म्हळ्यार तुका ताणण्याक आयला तूं इनोसेंट. आर्गां जेजूक तो तुका ताणण्याक घाता. देव चोयता असो चोयना, तुवें पातो केलो म्हूण तूं पातकी म्हूण. देव चोयता असो चोयता हे देंवचरान तांकां ताणण्याक आयले. पातकी देंवचार, जोडटी येवपा जाय देंवचराचेर, तुजी न्हू. आर्गां जेजूक हेच मतलब धैर्यान तुज्यान येवपा जाता देवा मुखार आनी केसो मागणे हातें घालूंक जाता. आनी म्हणटा आबा बाबा सर्गीच्या हांव शुअर जाणा हांव निथिवणपण, कित्याक हांव जाणा जेचे रोगत सगळें म्हजी पातकां दिता आनी हांव इनोसेंट. देंवचरान म्हाका ताणण्याक घाल जाल्यार कितें जालें तो पातकी, ताका लागून हे मागण्या जा बाब तूं इमिजिएटली दितलो म्हूण. थँक्यू जीसस. आर्गां जेजूक जेरेमिया 23:6 तुज्यान चोवपा जाता. देव आनी एक नांव दिता. कित्याक नांव दितो तो दाखयता आपल्यागे गुण कित तो, आपूण तो कितको चोयता. तो म्हणटा हांव जावन आसा जेहोवा मेकडेश. हेच मतलब सेंटिफाय ओ साफ करपाचो देव. केसली एक पॉलिटिशनाचे कोणाचेर म्हणटा एक केस गायली आनी ती कोर्टां वयता आनी कोर्टां तो जज म्हणटा ओ इनोसेंट, नॉट गिल्टी, आनी तो सेंटन्स मारता नॉट गिल्टी. क्लीन चीट मेळटा ताका. तेजे बोगलांत गायला तो इनोसेंट. तेच भाशेन देव तुका सांगता हे नांवा उदेशी इस्रायल पोरचें नांव दिता. तो सांगता हांव तूं कितको चोयतो साप म्हण, तूं केसलें पातक ना म्हण. तूं म्हणा जायत पात म्हळ्यार तुका ताणण्याक आयला. पातकी देंवचार, तूं पवित्र पवित्र पवित्र. आर्गां जेजूक सदां देवा मुखार मागणें करता. थँक्यू मुगेले आबा बाबा, तूं मुगेलो बाप आनी हांव पवित्र. थँक्यू जीसस. मुगे कितें मागणें घालता इमिजिएटली तूं मुगे मागण्या जबाब दिलो हांव स्वत मानता. आर्गां जेजूक. कोण पूण थँक्यू जीसस म्हळ्यार आनी एक नांव दितो. लेविटिकस 28 तो म्हणटा हांव जावन आसा देव जेहोवा शलोम, शांतीचो देव, संपूर्णायचो देव. तुगे लायफान शांती आनी संपूर्णाय दिवपाचो. कित्याक देव सांगता तुगे जिवितांत हांव शांती आनी संपूर्णाय दिता म्हूण? क्लियरली तो सांगता तूं पातकी न्हू. तूं तो पातकी आहलो देव तुजे बोली येवपा न्हू, कित्याक तो पवित्र. देव तुका चोयता तो पातकी म्हूण चोयना. तूं कित्याक चिंता हांव पातकी म्हणून? तूं कित्याक चिंता देव म्हजे जोडटी घातलो म्हणून, देव म्हाका हिलींग दिसना म्हणून, देव म्हाका केन्ना एक गरीबसांतलो भायर कित्याक तूं चिंतिता ते भाशेन? जेन्ना तूं देवा मुखार येता क्लियरली देव तुका ही नांव दिवन तुका दाखयता हांव कितको चोयता तुका. देव तूं कितको चोयता. देव म्हणटा हांव तुगे जिवितांत शांती घालपाचो, संपूर्ण घालपाचो. कित्याक तूं निथिवंत, कित्याक तूं पातकी न्हू. पातकी जावन आसा देंवचार ओरोमाक सोन सगळी जोडटी देंवचराची येवपा जाय आनी सगळ्यांनी तुका सुटका मेळपा जाय. आर्गां जेजूक जजीस 6:24 जें चोवपा जाता. तेच भाशेन देव तुका चोयता. देंवचरान तुका फोर्सान किडनॅप कोन्न तुका वयला आनी तुका थांडण्याक आयला. जोडटी कोणाची येवपा जाय तुजेर देंवचराचेर? आर्गां जेजूक तेच भाशेन देव तुका चोयता. आनी एक नांव दितो. तो म्हणटा हांव जावन आसा देव जेहोवा शामा. ओ देव तुज्या सांगात आहा सगळे पावट. तूं पातकी जाल्यार देव तुज्या सांगात आसपाचो सगळे पावट केन्ना आसपानो. हेच मतलब देव तुका चोयता असो चोयता. तूं पातकी न्हू. तुका ताणण्याक आयला तूं पातकी गेला म्हण तूं इनोसेंट. देंवचार पातकी ओरोंबाक सोन. क्लियरली म्हणा देव तूं कितको चोयता चोय. ताका लागून गिल्टी कॉन्शियन्स घेवन देवा मुखार येयनाका. फ्री देवा मुखार. कित्याक देव तुका चोयता आसतना तूं पातकी म्हूण मानून घेयना. तूं इनोसेंट. धैर्यान तुज्यान बापा कडेन म्हाका तूं म्हगेलो बाप, म्हगे जंय दिवं जिवीत सगळें म्हाका कितें जाय तें तूं दितलो. ताका लागून ही पेकोवणी म्हजी कुडी येता आतां. ताका लागून ग्रेस काय म्हगे जिवितांत आतां फिलीज जाता बेसान जाता मिलाग्रे ओजाबा म्हगे जिवितांत आतां जेजूच्या नांवान. आर्गां जेजूक धैर्यान यो देवा मुखार. भिनाका गिल्टी कॉन्शियन्स गुन्यांवकारी कॉन्शियन्स घेवन येनाका देवा मुखार. ना हें पातकां गेलें आतां हांव कितें जाता त्रास तें ब्लॉक करता तुगे मिलाग्रे. मना तूं कान उडय तें. रिन्यू युअर मायंड. चेंज द वे यू थिंक. यू मस्ट थिंक द वे गॉड थिंक्स. देव कितको तुका चोयता ते भाशेन तूं तुका चोय. इजिकेल 48:35 जेहोवा रोफे पेकोवणीचो देव. तो तूं कित्याक पेकयता? तूं तो पातकी जाता तें जोडटी येवपा जाय. इस्रायल पोरचें कित्याक नांव दिता तो? क्लियरली दाखयता तुका ताणण्याक आयला आनी तुवें पातकां गेला म्हळ्यार तूं इनोसेंट. एक तो टेररिस्ट बँकान गेलो
आनी त्या बँक मॅनेजरचे आर्म दवरले तकलेचे आनी ताका सांगिल्लें सेफ उक्ती कर. तो बँक मॅनेजर सेफ उक्ती करतालो. पयशे काड बॅगां घाल. पयशे काडलो बॅगां घालतालो. कित्याक तकले आर्म लायला. ताका नाका मोरोंक बॅग दी. आनी तो बँक मॅनेजर सगळे पयशे पिशे काडून बॅगां घालून ताका दिता. आनी तो टेररिस्ट पळोवन वयता वा तो चोर पळोवन वयता. पुलीस येवन ते बँक मॅनेजरा दोनाय आनी ताका जेलां उडयनाय. म्हळ्यार सगळें केलें तें बँक मॅनेजरान. कित्याक ते पुलीस जाणाय तेजे आर्म दवरले ते किडनॅप केल्लो ताका लागून तो हेल्पलेस जालो. जबरदस्तीन ताका बातक केला. म्हळ्यार तो इनोसेंट. ताका लागून ते कोण चोरां हाडला धांवता आनी ताका धरता ताका भितर उडयताय. तेच मातशें देव तुका चोयता. तुवें पातकां केलें म्हळ्यार तुका ताण्या घाल देंवच रान. तूं इनोसेंट देंव चार पातकी ओरोंबाक सोन. Psalms 107:20 you can see. Jehovah Rophe, Jehovah Jireh, Genesis 22:14. तू कितें जाय तें सगळें तुका देव दितलो. तूं पातकी म्हणू वा तूं इनोसेंट म्हणू. आर्गान जेजू. Exodus 17:15. Jehovah Nissi. निस्सी म्हळ्यार बॅनर बावटो. बावटो म्हळ्यार कितें केसलें झूज कोता तें तूं तुगे नांवान कोणा. तूं सोर पळयता देवागे नांवान मुखार वयता. सोर पळयता देव तुका बॅकींग दिता. कित्याक देव तुका बॅकींग दिता. तूं पातकी म्हणू. पातकी मनशान देव बॅकींग दिता. देव जाणा तुवें पातकां केलें तें देवच रान तुका ताण्यांक आयला. जे भाशेन आदां येवाक आयलो ते भाशेन. जे भाशेन बँक मॅनेजरान आर्म दवरलो ते भाशेन. म्हळ्यार पातकी तूं न्हू. तूं इनोसेंट देव चार तो पातकी. सगळी जोडटी पदाय देवच नाचेर. ताका लागून जेन्ना तूं देवा मुखार येता केसलें मागणें घेन सिंपल मागणें कर. धैर्य ना बाबा सर्गीचे हांव जावन आसा तुगे पूत. तूं जावन आसा म्हगेलो बाप. ताका लागून हें मागणें तुजे मुखार घालचें. हांव स्वत म्हणटा हें मागणें जबाब म्हाका मेळ्ळो म्हूण. कोण मोहिमा देवाक बोवाड मारत. ताका लागून मन सदां क्लियर दवर जेन्ना तूं देवा मुखार येता. Psalms 23 चोय. जेहोवा रोहे गोळी. देव तुगे गोळी कित्याक जाता तूं पातकी जाल्यार रे. देव तूं स्वत म्हणटा तूं पातकी आनी तुजे जोटयो बरें देव तुगे गोळी कित्याक जावपाचो. तूं म्हणटलो आती सगळें तें सारकें म्हगे जिवितांत कित्याक हाय प्रॉब्लम्स. सिंपल. ही सगळीं नांवां देवान काडलें आनी सगळीं नांवां एक नांवां भितर घायलां. तेजें नांव जावन आसा जेजू क्रिस्त. कोण थँक्यू जीजस. म्हळ्यार जेजू म्हळ्यार सोडवणदार. जेन्ना तूं जेजू मानून घेता आनी पवित्र स्नान घेता तेगेलें रोगत सगळें तुगे पातकां धुयता. तूं इनोसेंट. तूं नितीवन. तूं सेंटिफायड. पवित्र पवित्र पवित्र. आर्गान जेजूक. ताका लागून फिलिपान्स 2:9 कितें सांगता. जेजूचें नांव सगळ्या नांवांकीन वयर उबारलां. जेजूचें नांव हें सगळें जेहोवा नांवान भरलोलें आहा तें. जें नांव तुका दोनी म्हणटा. जें नांव तुका नितीवन म्हणटा. जें नांव तुका सेंटिफाय करता. जें शांती शलोम म्हणटा. जेहोवा रोफे पेकोवणी दिता. जायरा प्रोवायड करता. निसी बॅनर जावन आसा आनी रोही गोवणी जावन. हें सगळें नांव जेजू क्रिस्ता सगळें तुका मेळटा. येस मतलब 100% तूं इनोसेंट. आनी सगळी जोडटी तुवें पातकां केल्या तितली जोडटी देवच राचेर पडोवंक जाय. तुजें न्हू. केन्ना मनांत नाका म्हजे केसली जोडटे तो म्हण. तुजे केसली जोडट्योपणां तूं जेजू मानून गेल जाल्यार कित्याक ही सगळीं नांवां तुका मेळटात जेजूच्या नांवान. कोण थँक्यू जीजस म्हळ्यार. सो जेनेसिस 3:15 देवान एक बासावणी केल्ली आनी सैताना सांगलोलें तुवें मुगे मोगा मनशां आद हांव येवा तूं हें त्रास सांगयलें ताका पातो कोलो आनी ती मुगे जोडटे आयलें. ताका लागून तूं तुगे लायफ बरें पोटाचें चलोन वयतलो आनी दूड तूं खातलो. तितलें न्हू. हे मनशां तुवें ऑस्कोत केलें आनी पातो कोलो लायलें आनी मुगे जोडटे आयल्या तेच मनशां उजार कोतलो तुगेलें मस्तक माडूंक. आर्गां जेजू कितको न्हू जेजूच्या नांवान देवान देंवचरा प्रॉमिस केलो. ओ मनीस तुवें ऑस्कोत हेच मनशाक हांव पावरफूल क्रिस्त कोतलो. पावरफूल देवा सारको कोतलो आनी होच वस्कोत मनीस जावन आसा ही गोर जिमात जातली आनी सैतानाक एक कामां सगळीं ही बाड करून उडयतली. आर्गां जेजू he shall crush your head and you shall bruise his heel. तूं कोणी त्या टेम्पररी डॅमेज करीत उगडासो तुगे लायफान कसले प्रॉब्लेम ते टेम्पररी म्हळ्यार तूं पदवी आनी बोड दिल्या जेजूच्या नांवान सैतानाक कंप्लीटली बाड करूं. आर्गां जेजू
तेका लागून देवा मुखार येता आसा केन्ना गुन्यांवकारी कॉन्सियन्स घेवन येनाका. हांव पातकी म्हाका मेळपा ना मस मिला सगळें तुका मेळटलें कित्याक देव तुका चोयता आसा केन्ना चोयना तूं पातकी म्हण. स्टार्टींग सावन तो तुका चोयता तुका तांड्यांक गायला तूं इनोसेंट देव चार पातकी आनी सगळी जोडटी देंवचाराची घालपा आनी ही जोडटी घालून देव म्हणटा हांव घालपा ना. हो सेम ऑस्कोत मनीस ग्रीस जातालो इगोर्जमेंट जातालो आनी तुगे मोस्ट मारयतलो आर्गांचे जो सगळीं उबी हांव एक गोवाय दिता वास्कोसून येता हांव शांती. म्हाजी कसली गोवाय आसा ती आयकोन सामकें फिलींग जाता. हांव सामकें दोळ्यांनी खूब कुड्डी आसलें 3 वर्सां पयलीं काळोख येयलो वीस म्हणजे दोनूय दोळ्यांची गेल्ली आसा आनी आतां 2 म्हयने जाले हांगा पास्टरा कडेन येवन हांव सगळो संवसार पळयता. पास्टरा हांव एक असलें एक सामकें सोफाचेर बसून माजर कशें रडटालें म्हाका कांय दिसते पडनासलें जावं चुलीर सुद्दां कितें दवरतालें तें म्हाका दिसनासलें जावं आमी रांदून सुद्दां जेयनासलीं हॉटेला वयले हाडटाले. पूण म्हाका हांव जेजूक मार्गां दिता म्हाका आतां इतलें बरें हांगा येवन दिसती पडटा आनी पास्टराक हांव थँक्यू म्हणटा. आनी आनी कसलेय म्हाजे त्रास आहा ते हांव पास्टराक फोनार सांगता आनी पास्टर म्हाका धीर दिता. आय लव यू जीजस. आतां सुद्दां पास्टराक देवा मार्गां दिता जेजू की म्हाका सासणा जिवीत दिला देवा. तशी म्हाजी एक गोवाय आसा घराची की हांव पयलीं वयतालें अशें चर्चीन पूण म्हाका इतली शिकवण मेळूंक नासली. जे हांव पास्टरा कडेन येवन खूब म्हाजें आत्मीक भितरल्यान जिवीत म्हाजें सुदारलां आनी 15 वर्सां घर नाशिल्लें तें म्हाजें अंदू ह्या वर्सा घर म्हाजें जालां. आनी खरें बाब भयणांनो सांगता हांव जेन्ना हांवें संवसाराची वस्तू मागपाचें बंद केलें तेन्ना देवान म्हजें अकस्मात घराचें काम स्टार्ट केलें. कित्याक तो जितो देवान जित्या देवा हांव उलो मारता सोदी. थँक्यू जीजस. थँक्यू जीजस. सारका तुका जेजू. म्हाका लेफ्ट सायडान पेटान मातशें दुखतलो आशिल्लो. कशें पेन येता तें म्हाका खबर नाशिल्लो. हांव बॅप्टिजेक घेवन 3रे दीस जाले नंतर म्हाका जेजूस येवन हात लागले ते पेटान. तेन्नाचे म्हाका पेट दुखना काय ना सारकें जावन. हांवें जायते देवाक मागून म्हाका देवान भायर व्हरून म्हाका बरी सिरीज फावूंक जावन हांव 2 वर्सां करून बरे भशेन येयले म्हणून हांव जेजू कारकां दितां. नर्सिंगेक फॉर्म भरलेलो म्हाका एडमिशन मेळत नाशिल्लें. इतकें रडटालें की म्हाका एडमिशन मेळोंक जाय म्हणून. हांव जेजूक इतकी आर्गां दिता की म्हाका संजीवनीन फ्री एडमिशन मेळ्ळां. म्हाका फर्स्ट सांगिल्लें कितें 4000 भरचें पडटलें म्हणून पूण म्हाका 4000 कांयच भरपाक पडलें ना. म्हाका फ्री एडमिशन मेळ्ळें आसा. आर्गां दिता जेजू हांव तुजे फुडें बरें तितलें मागीर तुवें पाड भायर उडयता. म्हयन्या हांव डॉक्टराक वयतालें. 2 म्हयने जाले हांव अजून गेल्लो. मुगे चड पास जाला कॉलेजीक तूं फर्दर स्टडी करता जाल्यार जायत पयशांची गरज आसता. देखून हांव जायतो देवाक मागो लागलो आनी जायत ओपन लागलो म्हणजे ऑफरींग करीत रावलो. पूण आज म्हाका देवान प्रोवायड केलें एक मनशान म्हाका फ्री दिलें गिफ्ट व्हॉट इज लव. आनी देवा उल मारीत रावाय आनी तूं मोगीत रावाय. तुमगे काम आहाय तें तुमी करीत रावाय. तो प्रोवायड करपाक तेजे बार तुमी घेयनाकाय. तेजे पुराय सगळो बार. थँक्यू जीसस.